भारतीय जनता पार्टीची झेडपी हो कॅन्डिडेट फिक्स करपाक आमचे राय घेवपाक आनी फुडें कशें इलेक्शन जातलें हे विशयाचेर आमकां जनरल सेक्रेटरी भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशाचो सर्वानंद भगत तशेंच कुडचड्याचो इन्चार्ज आनी एक्स झेडपी आनी आतांचो झेडपी रिवणाचो सुरेश केपेकर ते येवन आमचे सगळे 18 बूथ जे मतदारसंघान लागता झेडपीक तेंची मिटींग घेतली। आमचे वांगडा पंच मेंबर सरपंच झेडपी आशिल्ले। सो अजूनय आमचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावना। अध्यक्ष आशिल्लो भाजपाचो कुडचड्या ब्लॉकाचो आनी अशें करून फुडें कशी तयारी करपाची आनी कितें करपाची एक मॅनिफेस्टो कमिटी इन्चार्ज इलेक्शन एजंट ही सगळीं नांवां घेतल्या आनी फुडें ते मागीर डिक्लेअर करतकीर आमकां कामां चालू करपाचें अशें सांगलां। अजूनय डिक्लेअर जावना कॅन्डिडेट पूण भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट कोणूय डिक्लेअर जावं ताचे खातीर काम करपाची संदी तांणी सांगून दवरलेली आसा। कार्यकर्त्यांनी सगळे ते मानून घेतलेले आसा आनी हेजे फुडें आमी काम करता। भारतीय जनता पार्टीचो प्रोसेस तो सगळ्यांक विचारून करता। मंडल अध्यक्ष आमचो मनोज बाबा आसा, आमी 2 वा 3 नांवां धाडली मंडल अध्यक्षाक। आतां तितली 3 नांवां कशें सिलेक्ट करतले पार्टी करता। जेन्ना पार्टी करतले डिक्लेअर करतले ते आमकां सगळ्यांक काम करूंक पडटलें। सो होल्ड आमी करूंक शकना, आमी डिक्लेअर करूंक शकना। म्हाका कितलोच निलेश काब्राल बरो दिसलो झेडपीक रावपाक जाय म्हूण आमी सांगलें म्हूण निलेश काब्राल कॅन्डिडेट जायना। भारतीय जनता पार्टीचे भितर आमचे जे सजेशन आसा, जे आमचे कार्यकर्ते सजेशन आसा वा कोणाक दिसता ती नांवां आमी धाडल्या आनी तेजे खातीर तेणें मागीर ते डिस्कस करून वासपूस करून कॅन्डिडेट योग्य टायमार डिक्लेअर करून फुडें वयतले।